वाजीम शेख, सोशल एक्टिविस्ट, गोवा। आज तुमच्या मुखार येवपाचें कारण म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, तुम्ही म्हाका वळखतात। हांव एक सोशल वर्कर, लास्ट 40 वर्सां हांव म्हाज्या गोंयकारां खातीर वावरतां आनी खूब लोक येता म्हाज्या फुडें आपल्यो अडचणी घेवन आनी हांव ट्राय करता तांकां हेल्प करपाची। आनीक म्हाजे सोशल फिल्डाक सुमारे 40 वर्सां जालीं। आज पर्यंत म्हाज्या फुडें लोक येतात, म्हाका खुशी भोगता। आज तुमच्या मुखार येवपाचें रिजन म्हणजे काल हांवें एक व्हिडिओ पळयलो काणकोणचो, जो हिंदवी स्वराज्य संघटना ह्या बॅनराच्या अंडर काही म्हज्या काणकोणच्या हिंदू आनीक हिंदू भाव आनी भयण्यांनी एक प्रोटेस्ट केलो आनी एक रेझोल्युशन मामलेदाराच्या हातीक दिलो की ईद ए मिलादाच्या दिसाक जे पळय जुलूस काडटात आमी, प्रोसेशन, ते काणकोणात जावचे न्ही, तेजेर बॅन हाडपाक। बरोबर आसा। हांव सांगपाक सोदतां, ईद ए मिलादाक आमी पळय जुलूस पळय काडटा, प्रोसेशन काडटा, तो कितल्या वर्सां साकून काडटात, खूब वर्सां पयलींच्यान। म्हाज्या यादीक 50 वर्सां जालीं। हांव जेन्ना 4-5 वर्सांचो आसतना म्हाका बापूय मोटरसायकलीर बसून व्हरतालो, आमचे केप्यां काडटाले पळय तेन्ना, आनी ताज्या कितलीं वर्सां पयलीं काडटाले, 50 वर्सांची म्हाका याद आसा। आमच्या आज्या पणज्याच्या तेन्नाच्या टायमार साकून काडटात आनी संबंद गोंयभर काडटात, कितले कडेन काडटात गोंयभर, म्हापसा, वास्को, पणजी, वाडपय, मडगांव, सगळे कडेन काडटात, बिचोली काडटात, सगळे कडेन काडटात। आता काणकोणा तेंचें म्हणणें आसा की 4-5 कितें वर्सां जालीं खंय। हांव ना म्हणना, बरोबर आसा, ते काडनाशिल्ले दिसता। कित्याक काणकोणा आमची मुस्लिमाची घरां पयलीं कमी आशिल्लीं, जी केपें बीन आसा तितली नाशिल्लीं, आमचे केपें, कुंकोलीम, सांग्यार आसा तितली नाशिल्लीं, कमी आशिल्लीं। आतां जालें कितें, खुबशे दुसरे स्टेटींतल्यान आमचे मुस्लिम भाव भयणी आयिल्लीं, हांगा सेटल जालीं, नॉट इन काणकोण, सगळे कडेन, केपें, मडगांव, वास्को, सगळे कडेन आयल्यात। आनीक तांकांय रायट आसा, जेन्ना गांवांक जेन्ना ते आयिल्लीं, येवन सेटल जाले की तांकांय जुलूसाक रायट आसा न्ही येवपाक। संबंद गोंयभर येतात, पयलीं बाकी कडेन काडनाशिल्ले, आमच्या केप्यांकी थोडे जाताले, कुकडे थोडे जाताले, आता ते आयल्या म्हणटार ते भाग घेतलेच न्हू ईदाक, एका जुलूसाक। तरी मुस्लिमूच येवन आमच्या गोंयांक कर्नाटका साकून सेटल जावंक ना, मुस्लिमूच येवन कितलेशे बिहारी आमच्या गोंयांक येयल्यात। आता लेबर म्हणून ओरिसाचे, झारखंडचे लोक कितले येयल्यात गोंयांक, राजस्थानी गोंयांक कितले येयल्यात, जे पळय पयलीं पळय कांय जायनाशिल्लीं फेस्टिवलां ती आतां करपाक लागल्यात। आता काणकोण तुमी म्हणटा 5 वर्सां जालीं ईद ए मिलाद करपाक लागले, हेज्या पयलीं करनाशिल्ले। आता बिहारी गोंयांक येवन चाट पुजा करतात, ते पयलीं करनाशिल्ले। राजस्थानी थोडे येवन नवरात्र करतात, पयलीं थोडे कडेन करताले मडगांवां बीन, आतां सगळे कडेन करतात। कित्याक तेय लोक गोंयांक येयल्या, करपाचेंच ना न्ही, आमचो फूल तेंको आसता तांकां करपाचेंच। आता केरळाचे आमचे लोक आसा गोंयांत, तेंचे ओनम फेस्टिवल जाता, ते घरघरांनी करतात, तेणी करपाक जाय। जे जे पळय आमचे स्टेटीचे, दुसरे स्टेटीचे, आमचे देशाचे लोक पळय आमच्या गोंयांक येयल्यात, जावं आमचे गोंयकार आनी खंय आसात, तांकां पळय आमचे पळय कितें कल्चरां भितर फेस्टिवल करपाचे आसा ते करपाकच जाय। आता काणकोणचे म्हाका दिसता आमचे काल प्रोटेस्ट केले ते हिंदू भाव भयणी, खंय तरी मिसअंडरस्टँडिंग जाला। तुमकां तेंचे कितें तरी म्हाका दिसता मिसअंडरस्टँडिंग जाला, तर तेजेर आमी कितें तरी सोल्युशन काडया। तुमकां तेजें कितें पळय चुकलां तें आमी पळोवया। तुम्ही म्हणता की 5,000 लोकांची ते परमिशन, 5,000 लोकांचे परमिशन मागले म्हूण डेप्युटी कलेक्टर 5,000 परमिशन दिना।
आता आम्ही केप्यांक ईद ए मिलाद काडटात, कितली वर्सां जाली. आता सांगला हे पयलीं, आमी सुद्धा इतले हजरांचे घेयना परमिशन. आमचे कितले जाता तितलेच घेतात. आनी तातूंत 1-2 व्हेईकल असतात, 2-3. पयलीं गाडये बीन काडटाले तेन्ना ट्रॅफिक चड नाशिल्ली रस्त्यार. गाडयो 4 व्हिलर 2 व्हिलरान काडटाले. इवन आमचे केपें हांव जेन्ना प्रेसिडेंट जालो 94 to 2000 म्हाजो टर्म आशिल्लो तेन्ना सुद्धा आमी गाडयो बंद केल्यो. आमी चलत काडपाक लागले. आता जी कमिटी आहा तेय तेच करता. तर हे खंय तरी तुमकां मिसअंडरस्टँडिंग जाला. दुसरें हांवें आयकलां की कोण म्हणटा की मुस्लिमाच्या दुकानार की फ्रूट व्हेजिटेबल घेवपाक जायना, तुमी घेवचे ना. बरोबर आसा, ते हांव तेजेर कांय उलयना. ते तुमी तांकां गिरायक घालपाचें कांय ना. ते फ्रूट आनी व्हेजिटेबल वाल्यांक पळय वयल्यान पळय कितें पळय तेंगे नशिबाक दिला तितलेच तांकां मेळटले. दुसरें तोपयेचेर उलयला. तोपी मुस्लिमांक तोपी घालपाक दिवपाचें ना काणकोणां. बायलांक हिजाब, चेडवांक हिजाब करपाक दिवपाचें ना. हें खंय तरी म्हाका मातशें काळजाक, मातशें म्हाज्या मनाक मातशें दुखलें. अशें जावपाक जायना. कळ्ळें न्ही. तोपी, हिजाब जावं आमचे मुस्लिमाच्या कल्चराक पळय आमकां कितें आसा तें आमकां करपाकच जाय. तुमच्या धर्माक कितें आसा तें तुमकां करपाक जाय. ख्रिश्चनाच्या धर्माक कितें आसा तांकां करपाक जाय. हें खंय तरी म्हाका मातशें दुखलें म्हूण हांवें एक व्हिडिओ काडलो. आनीक म्हाजें मेन कितें, तुमी आमचेच भाव भयण्यो काणकोणकार. म्हाका सगळे हांव थोडे जाणां वळखता. खंय तरी तुमी मिसअंडरस्टँडिंग जाल्यात. अशें जावपाक जायना. आमचे पळय गोंयाक आमी हिंदू, मुस्लीम, ख्रिश्चन अजून मेळोन आसा आमी सगळे. आनी अशेंच आमी रावपाक जाय. जेन्ना आमच्या आज्या पणज्यांनी आमचें पळय गोंय काय बरें दवरिल्लें, तशेंच गोंय आमी फुडल्या पिळगेक दवरपाक जाय. आज जर आमी हिंदू मुस्लीम करपाक लागले, फुडल्या पिळगेचें कितें जातलें. तुमच्या मनाक जर कितें वायट कितें जर मिसअंडरस्टँडिंग जाला जाल्यार तुमी तेजेर हें करचें. कळ्ळें न्ही. कितें रॉंग चिंतचें न्हू तुमी. तशें कांय जायना. म्हाजी लायफ ल्हानपणापासून आमची फॅमिलीची, आमची आनी कितले म्हाज्या गांवाक, आमचे गांवकार, आमचे पळय गोंयकार आसा पळय आमी सगळे हिंदू आनी मुस्लीम, हिंदू आनी ख्रिश्चनां मध्ये आमी ल्हान व्हड जाल्यात. कितलेशे देवळाचे कमिटीचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर, प्रेसिडेंट म्हाजे सामके गुड फ्रेंड. म्हाका बरें वळखतात. म्हाकाय आमकांय नाका कितें गांवांत कितें रॉंग जाल्लें. तर तुमचे पळय कितें मिसअंडरस्टँडिंग पळय जालां काणकोणच्या मुस्लिमाक लागून, तें तुमी मातशें मिसअंडरस्टँडिंग तुमची पयस करची. कळ्ळें न्ही. जाय जाल्यार आमचो फूल सपोर्ट आसतलो तुमकां. त्या मुस्लिमाचे तुमकां पळय कितें रॉंग दिसता तेजेर आमी कितें जर रॉंग जर आसा जाल्यार सोल्युशन काडया तेजेर. बेश्टे तुमी नेगेटिव्ह कांय चिंतनाका. तशें कांय जावचें ना. आमचें गोंय फामाद आसा. आमी गोंयाक हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव आमी सगळे एकमेकाच्या फेस्टिवलाक आमी मेळोन आसतात. आमचें फेमस आसा इंडिये भितर आमचो गोंय. आनी गोंय आमी तशेंच दवरपाक जाय. इतलो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा. देव बरें करूं. जय गोवा, जय हिंद.